नमस्कार. सुरत कलसो केविन मिस्कित मुझो आप तो मित्र तितलेंच नाही बरो एक कलाकार सुमार फावता ताणें कडल्यान ताची पयली नायट ताच्या 20व्या प्रायर डॉन बॉस्कोलान चल्ली आनी भोव यशस्वी ती सादर जाल्ली आनी ह्या नायटाची हांव गजर जालो. तो म्हणून तूं हांवें ताका फार केला ताजें तें देणें विशेश म्हणून आनी आतांच्या पिळगेक म्हाका तांच्या तरणाट्यांक सहज जालें तरी बरो. हांव केविन मिस्किताक ताच्या मुखल्या नायटांक हांव आणखी जैत मागता आनी मोगाच्यानो ताजी एक नवी CD विकत रावपाक पडटा आनी ताचें नांव जावन आसा एक गीत. पूण ताणें ताच्या CDक नांव दिलां एक गीत जाल्यारय तातूंत 9 गितां आसात. हे तुमी काण घेवचय, ही कॅसेट तुमी काणून ताका तुमी सहकार दिवचय आनी एका कलाकाराक उंचल्या पावंडाक तुमी पावयचय म्हणून हें म्हजें कालतें मागणें जावन आसा. आनी हांव केविन मिस्किताक ताच्या हर एका वाटांनी ताच्या हर एका संगतेक ताका हांव बरें मागता. देव बरें.